आम्ही आज म्हणजे नॅशनल वोटर डेच्या दिवशी आलो. फाल्यां नॅशनल वोटर डे पण त्याच्या निमतान आम्ही रॅलीचें उद्घाटन केल्लें आसा, म्हणजे आयोजन केल्लें आसा. ह्या रॅली करपाचें प्रयोजन म्हणजे कितें, मेन म्हणजे लोकां मदीं जागृती करप. आनी जागृती म्हणजे कशें, जे कोण लेफ्ट आउट वोटर आसता ते वोटर सगळे म्हणजे पार्टिसिपेट जाता. ते जर कोणी आपलें नांव जर म्हणजे एनरोल करूंक ना जाल्यार ते म्हणजे आपलें नांव म्हणजे आमच्या थ्रू BLO मार्फत जावं आमच्या मामलेदार ऑफिसात येवन नांव एनरोल करचें, हो त्या मागचो उद्देश. म्हणजे ECIN कशें आसा, एवरी म्हणजे कशें आसा, एवरी ऑल ओव्हर इंडिया म्हणजे फाल्यां 25th डे दिसा नॅशनल वोटर डे म्हणून. आनी हो नॅशनल वोटर डे जो आसा तो 2011 पासून स्टार्ट केला. म्हणजे कित्याक मेन म्हणजे लोकशाही ही जी आसा ती म्हणजे घट जावपाची आनी सगळ्यांनी म्हणजे लोकशाही वोटर म्हणजे वोटिंगाच्या मार्फत पार्टिसिपेट जावन म्हणजे आमच्या लोकशाहीचा आधार आहा ताका म्हणजे घट करचो, हो त्या मागचो उद्देश. वोटर्स डे म्हणजे आमचो एक लोकशाहीचो एक खांबो. तो वोटर्स डेक लागून खुबशे लोक आमी एकठांय करतात, जेणे करून अवेरनेस जाता. अवेरनेस जाल्ल्या कारणान जे आमचे नवीन भुरगे आसतात ते नवीन भुरगे ते आमचे सगळे नवीन भुरगे आमचे वोटर रोलाचेर म्हणजे इलेक्ट्रल रोलाचेर आमचे एनरोल जातात. आनी ते एनरोल जावन जे आमचे फुडले आमी म्हणटात ते जे लोकशाहीचे खांबे म्हणटात ते आमचे नवीन भुरगे, जेणे करून आमची लोकशाही आनी घट जाता. आनी ते सगळ्यांक तो आपलो वोटींग रायट दिवपाक लागून, जेणे करून कोणूच एक भुरगो सुटचो न्ही असो, जेणे करून ताका 18 वर्सां पुराय जाल्लीं आसात आनी ताका वोटींग रायट ना असो एक सुद्दां भुरगो सुटचो न्हय. हे निमित्त हे साधून आमी एक अवेरनेस तयार करतात. आनी हो अवेरनेसाक लागून आमचे खुबशे भुरगे आमचे लागीं येतात. स्कुलांनी अवेरनेस करतात, कॉलेजींनी अवेरनेस करतात. आमी म्हणजे स्कुलांनी कित्याक करतात, स्कुलांतले भुरगे एक्चुअली आसनात ते हाजेर ते लेवलार आसनात, पूण फुडें जातकीर तांकां फुडले अवेरनेस आमकां पयलींच कळपाक लागून फुडें आमचे बाबा नांव वोटींग लिस्टार येवपाक जाय, इलेक्ट्रल रोलार नांव येवपाक जाय, म्हणजे तांकां आमी पयलीं तसो बाळकडू दितात पळय न्ही, तसो बाळकडू आमी त्या भुरग्यांक आतां स्कुलांनी सुद्दां वचून आमी हें करतात. आमी सगळें इन्फॉर्मेशन तांकां सगळ्याक स्प्रेड करतात. आतां हें अशें जाल्ल्या कारणान खुबशे अवेरनेस जाल्लें आसा की आमच्या हातून तरी 99.99% म्हणचे पेक्षा 100% आमचे भुरगे जे 18 वर्सां पिराय कंप्लीट जाल्ले आसा ते आमचे इलेक्ट्रल रोलाचेर आसा. आनी फुडें जे 18 वर्सां कंप्लीट जातले ताका कंटिन्युअस अपडेशन फुडें जातलें, ते कंटिन्युअस अपडेशनान ताका घालपाक तांचें आपलें नांव तांणी फुडाकार घेवचो म्हणून आमी हो असो अवेरनेस करता. तसोच फाल्यां आमचो एक नॅशनल वोटर्स डे आसा, NVD म्हणटा ताका नॅशनल वोटर्स डे, जेणे करून आमी थोडे भुरग्यांक जे नवीन इलेक्टर्स कोण आसता तांकां आमी फेलिसिटेट करतात. जो एस्टाब्लिशमेंट ऑफ इलेक्शन कमिशन ताचो दीस म्हणून आमी साजरो करता. आनी त्या उद्देशाक लागून आयज अवेरनेसाची एक रॅली आमी मांद्रे मतदारसंघांतल्यान स्टार्ट करता. आनी ती मोर्जी सर्कल आसा ते आमी ते कवर करतले. आमचे मतदारसंघाचे 48 BLOs, आमचे स्टाफ आनी आमचे अधिकारी माननीय आमचे अनिल राणे सरदेसाय ERO आनी शिवप्रसाद नायक हे आमचे ERO आसा. आनी आमकां तेंच्या मार्गदर्शना अंडर ही आमी आयज रॅली ऑर्गनायज केल्या. आनी हे फक्त अवेरनेस जे नवे वोटर्स आसा, न्यू इलेक्टर्स, तेंच्यांनी चडांत चड ह्या प्रोसेसान येवपाचें हो तेच्या फाटलो उद्देश आसा. कारण बऱ्याचशा टायमार कशें जाता की रजिस्ट्रेशन करतात भुरगे फुडें सरनात रजिस्ट्रेशन करतात. सो आमी एक अवेरनेस म्हणून करता आनी एवरी इयर करता. आज संपूर्ण भारतभर हे सगळे हो प्रोग्राम चालू आसा. आनी फाल्यां जो आमचो कार्यक्रम मेन आसा राज्याचो स्टेटाचो तो NION आसा. आनी तातूंत माननीय गव्हर्नर येतलो, चीफ सेक्रेटरी आसा, आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनर आसा आनी आमचे चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर आसा. ते सगळ्यांनी मेळोन आनी सगळे जे आमचे मामलतदार ते सगळे ERO आसा ते फाल्यां एक हे आसा कार्यक्रम आसा नॅशनल वोटर डे. आनी आमच्या मतदारसंघाचो 01 मांद्रे VCचो जो कार्यक्रम आसा हो पार्सेकर कॉलेज जे ऑडिटोरियम फाल्यां करपाचें आसा, व्हडलो फंक्शन आसा. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की ह्या मतदारसंघातले जे कोण नवे युवा आसा तेंचे